The Davolim Gram Sabha has strongly opposed the proposed urbanization of village, raising objection to government's plan to survey Davolim, Ekembais and Navalim for inclusion under the Planning and Development Authority municipal limits. The move has also faced resistance in the neighboring areas, with the Navalim Gram Sabha earlier passing a resolution opposing the proposal. सेक्रेटरी पावर दिवपाचे मागीर आमकां पंच आसल्यार फायदो आनी नसल्यार फायदो म्हणजे ही पंचायत म्हळ्यार एक मोनुमेंट दिसान उरतली उलोवपाक मेळपाना आनी आमगेली डिसिजन कांय उरपा नाय ते कारण आज जोरी तर आमी ओपोज केले जाल्यार सगळ्यांनी सर्वेचे प्रपोज केले आसा सो एक येयल्ली एड येयलो म्हणजे येयल्ली द डायरेक्टर ऑफ सेटलमेंट लँड एंड रिकॉर्ड्स हाचे बाबतीन सर्वे करची म्हणून पब्लीक नोटीस येयले सो ते म्हाका ते हांवें ते खंयचे पेपर हें केले आनी हांवें ते फायंड आउट काम केलें आमगे बॉडी मिटींग जावना कॅबिनेट मिटींग जावना पूण लोकां पयले कॉन्फिडन्स घेवपाक आमी एक स्पेशल ग्राम सभा काडली सो ती सर्वे जावपाक मे बी ती आमकां जाता आसली इफेक्ट जातली आनी आमगे क्लोज टू द म्युनिसिपालिटी आहा ती सो मे बी ती आमकां ट्राय करता आसतलें म्युनिसिपालिटी घालपाक आनी जरी तर आमकां म्युनिसिपालिटी जर घाले जाल्यार म्हाका दिसता आमगे लोकां जावपाना कित्याक आमगे विलेजी आनी लोकां जायते भाशेन लोकां पंचाक जावं सरपंच मेळपाक सवलती मेळपाना डिपार्टमेंट आनी थिंगा डिफरंट हें जातलें सो त्या खातीर आमी ही ग्राम सभा घेतली आनी ही ग्राम सभा लोकांनी सगळ्यांनी ओपोज केल्लो आसा कोणाक सर्वे नाका म्हणून आणि पंच सरपंचांचे पावर्स जे ते काढल्या आणि सेक्रेटरीक ते पावर दिल्यात तुझे प्रोजेक्ट बीन पास करपाक बीन कितें हाजेर एज अ सरपंच म्हणून तुमचें कितें मत आसा म्हाका दिसता हाजेर सरकारान खंयचो लक्ष घालपाक जाय कित्याक सगळ्या हातून सेक्रेटरी काम करूं कम्फर्टेबल कितें जाता तो ना जाल्यार हातून एटलिस्ट सरपंचाक तरी ऑप्शन आसताली ते इनकम सर्टिफिकेट मागीर ड्युटी सो म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी सगळे पंचायतीन कारवाय करपा जाय आनी हेजेर मुखार येवपा जाय आसा तशें पद ते दवरपाक सरपंचाक रायट दिवपाक जरी तो सगळो रायट सेक्रेटरी गव्हर्मेंट सर्वंट ताका सगळी बाबतींत खबर आसता गांवची कोण कितें कितें तें सगळें सो एटलिस्ट आमी एज अ सरपंच म्हणून बोर्ड मेळ्ळार कन्फर्म करता ते प्रमाणे लोकांचेर कितें काम करून दिता सो हेजेर सरकारान लक्ष घालून परतून तरी बॅक हें करून सरपंचाक रायट दिवचो मागता